Shimon Koro, tu sos van mocherga, tu visla Shimon Koro, newa shividi sori haweta, kushakai sontos makaditolia. Nevashi viswas torun haweta, Nevashi haweta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय मोगाच्या भावा भयणीनो, रुसाय सायबिणीच्या पोरबेच्या तयारेचो आयज 8वो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जाणट्यांक वडिलांक मान दिवन गोराब्याक मोगाचो संतोष. आमची जाणटीं आनी वडिलां जावन आसा साणवायेन बोल्लोलीं गिरेस्तकाय आमच्या गोराब्याची. तांचे वरवीं जिविताचो अनुभव आमकां मेळटा आनी आपल्या जिविताच्या अनुभवा वरवीं ती आमकां बरें मार्गदर्शन दिवंक शकतात. तांकां मान आनी रेस्पेद दिवंक, तांचो मोग करूंक आनी तांच्या उतरां पोरमोणें चलूंक फावो. तांच्या जाणटेपणाक लागून तांचेर अस्कोताय येता तेन्ना तांची मोगान आनी सोंसणीकायेन सेवा करूंक जावन आसा आमची जबाबदारी. तांच्या एकसूरपणान आमी तांचो सांगात जावंक आमकां सगल्यांक रुसाय सायबिणीच्या मुजतीन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान बापा लागीं कृपा आनी बळ मागुया. प्रितीच्या भयणी भावानो, जाणट्या वडिलांक मान दिवंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो करता. पूण दिसा दिसपट्टी जिवितांत आमच्या कुटुंबान आसलेल्या वाडलोल्यांचो जाणट्यांचो फावो ती सेवा आमी करूंक ना. फावो तो मोग तांचे सोवें दाखोवंक ना. तांकां मान आमी दिवंक ना. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. आनी खालतिकायेन बोगसणे मागून म्हणुया, हांव पातकी आनी तुमकां बाबा म्हजो ज्ञान सांगता, मनान चिंतून दोनान वायट हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो ह्या पासो सगल्या देवतांनी आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसाची इतेसांवां येपोरी पयले इतेसांव जोल्म दिसा निमतान हे मीस भेटयता एना ई मेंडेस. देवा बापान तिचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण ह्या मिसान आमी मागता. दुसरे इतेसांव लग्नाचो वार्षिक दीस समोर उमता. जॉयस आनी
ऑलिम्पियो गोन्साल्वीस, तांचेर, तांच्या लोग्नीक जिविताचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवा बापाचो आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण ह्या मिसांत आमी मागता. तशेंच मागुया जल्म दीस समोरमतल्या दुसऱ्या आमच्या भावा भयणां पासत. जल्म दीस समोरमता जोकी आनी जेलोस्का कार्नेरो, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी ह्या मिसांत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रोचनार आनी दोनी. तुजे असल्या दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुतांचेर आवयची सोत्या गोट करता. जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक तेवो जमयलोल्या मनशां पोरी. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्याच भुरग्यां बरोबर संतोश भोगतलो. ताच्या मागण्याक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मानान वागयता तो लांब आवक जियेतलो. जो आपले आवयचें समाधान करता तो सर्वेस्पराची समर्थ पाळटा. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे जाणटे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. ताच्या जिवितांत ताका दूख दिनाकाय. तो गिन्यानान ओसोक्त जायत जाल्यार पोरयान तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गोठाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करूं नाका. बापायक दाखयलोलो मोयपास केन्नाच विसरून वेचोना, पूण तो मोयपास तुज्या पातकांचें फारीकपण करूंक उपेगाक पडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचें वळखकार. आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतात तीं सदां ताच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफोळ दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनांत रावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस्त जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नातरां पोंतरांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. So
क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज करूं. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्क उत्सवाक जेरुजाल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुजाल्याक गेली आनी उत्सवाचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुजाल्यान फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण सजमून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळना जातोच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुजाल्याक गेली आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचें आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोटें अजाप दिसलें आनी ताची आवय ताका म्हणूंक लागली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदताले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी ताचे बरोबर तो देंवून गेलो आनी नाजारेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगल्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो सेवा धर्माचो विशय जाणट्या वडिलांक मान दिवया आनी आमकां हे दिशेन आपली पावलां मारूंक हो विशय आमकां उस्कायता. इश्टानो, ह्या विशयाचेर हांव नियाळ करतना चवथो कोनसो घराचो हे कवितेचो म्हाका उगडास जालो. इस्कॉलांत शिकता आसतना खंयच्या तरी वर्सान आमकां ही पोयम, ही कविता मेळ्ळली. हे कवितेचो म्हाका उगडास जालो आनी हांवें हे कवितेचो सोद केलो. 11वेच्या कोंकणी पुस्तकाचेर प्रितीच्या भयणी भावांनो ही पुस्तकां, ही कविता बरयल्ली आसा. कवी राजन रमेश परब हाच्या माणकुल्या उतरांनी ही ल्हानशी कविता आयज तुमचे मुखार दवरता आनी हे कवितेचोच आदार घेवन, हे पोयमीचो आदार घेवन ल्हानसो नियाळ तुमचे बरोबर हांव करतां. कविता हे भाशेन. दोर एकल्यान हांगा घोव, बायल आनी भुरगीं असले त्रिकोण रचल्यात आनी गोरच्या जाणट्यांक चवथ्या कोनशांत उडयल्यांत. खरें गोर त्रिकोणी न्हय,
पूण 4 कोनशांचें आसता. पूण आतां त्रिकोणी घरां रोसपाची चाल सुरू जाल्या. तुमी चवथ्या कोनशाक उडयलोल्या सगल्या जाणट्यांक दियात म्हाका. हांव व्हरतां तांकां. पूण एक मात सांगतां, तुमचीं भुरगीं न्हिदनात तेन्ना तांचे सोदीक येनाकांत. हांव एकल्याकूय तुमचे स्वाधीन करचो ना. त्या जाणट्यांक कितें करतलो म्हूण विचारताय? हांव तांकां एकार एक धरून चिऱ्यार चिरो कसो दवरता तशें दवरतलो आनी एक व्हडलें आश्रम बांदतलो. कित्याक काय विचारता? तुमचीं भुरगीं त्रिकोण घरां रोसतलीं तेन्ना तुमकां येवन रावचें पासत. तुमचीं भुरगीं त्रिकोण घरां रोसतलीं तेन्ना तुमकां येवन रावचें पासत. प्रितीच्या भयणी भावांनो, थोड्याच उतरांची ही कविता आनी हे कवितेचो कवी पोयट अशें उलयता. आधुनीक काळार तो म्हणटा, गो बायल आनी भुरगीं असले त्रिकोण ओ 3 कोनशांचे कुटूंब उप्रासल्यात ते आमकां दिसून येता. तो फुडें म्हणटा, खरें कुटूंब म्हणल्यार 3 कोनशांचे न्हय पूण 4 कोनशांचे. आवय, बापूय, भुरगीं आनी जाणटीं. पूण तो म्हणटा आधुनीक काळार ह्या 3 कोनशांचे कुटूंब बांदपाची चाल सुरू जाल्या आनी सगळीं तशीच करतात अशें तो आपल्या उतरांनी, साद्या उतरांनी तो आमकां सांगता. तो फुडें म्हणटा, तुमी चवथ्या कोनशाक मारलोल्या जाणट्यांचो हांव उगडास करतां. तो म्हणटा, तांकां तुमी म्हजे आदीन करात. हांव तांकां व्हरतां. तांकां व्हरून फातरार फातर जशें दवरतात, चिऱ्यार चिर कसो दवरतात तशें दवरून एक आश्रम बांदता. कित्या पासत? कित्याक जेन्ना तुमचीं भुरगीं असलेच 3 कोनशांचे कुटूंब रोसतलीं तेन्ना, तुमी चवथ्या कोनशाक पडटलीं तेन्ना तुमी येवन रावचे पासत हो आश्रम बांदता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो कवी साद्या उतरांनी आमच्या समाजाचें सोद आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. हाचे विशीं हांवें सोजमणी दिवपाची गरज ना, अर्थ सांगपाचो गरज ना, कित्याक हें सोद आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी आयचो सेवा धरून प्रितीच्या भयणी भावांनो, कितें भाशेन जाणट्यांक वडिलांक मान दिवंक आमकां उलो करता, जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी फावो तो मान जाणट्या वडिलांक दिला काय? होच प्रस्न ह्या नियाळान आमकां आयज करुया. आयची वाचपां हेच दिशेन आमचीं पावलां मारूंक उलो करतात. पयल्या वाचपांत सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप, थंयसर आमकां मेळटा कशे भाशेन आमच्या जाणटे जालोल्या आवय बापायक मानान आमी लेखची, तांचो परामोस आमी करचो, तांची सेवा आमी करची आनी तांचें सगळें बरेंपण केलें जाल्यार आमकां कितें फावो जातलें ताची खबर पयल्या वाचपांत केल्या. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेजू आपल्या आवय बापाय बरोबर परबेक जेरुसलेमान गेल्लो. 12 वर्सांचो तो आसलो आनी जेजू फाटीं रावता. थंयसर जाणारा मदें भासाभास करून तो रावता. आवय बापूय जेजूची, मारिया आनी भाग्यंतुजे कोती हुस्को काडून ताका सोदतात. आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत आंकवार मारी ताका विचारता, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? जबाब दिल्या उपरांत जेजू ओगो रावता आनी तांचे बरोबर वेता. आनी थंयसर बरयल्लें आसा, जेजू तांकां खालतो रावलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचे उपदेश 10 उपदेश आसात. पयले 4 उपदेश आमी देवाक भेटयलोले वाचता जाल्यार, देवाक भेटयलोले आमी पळयता जाल्यार, चवथो उपदेश देवा उपरांत येता तो चवथो उपदेश आवय बापायक भेटयलोलो आसा. म्हणून आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवचो.
प्रितीच्या भयणी भावानो, भुरग्यापणार हो भुरगीं आसतना हो भुरगीं कशीं, हो तरणाटी कशीं, हो मानामेत पाळूंक भोव सोंपो. आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवंक आमी भुरगीं तरणाटीं आसतना भोव सोंपो. आमची आवय बापूय चलता भोंवतना, आमची आवय बापूय सगलो वावर करतना हो मानामेत पाळूंक भोव सोंपो. पूण जेन्ना प्रितीच्या भयणी भावानो आमची आवय बापूय जाणटी जातात तेन्ना, आपणाचोच वावर करूंक तांचे लागीं घडना तेन्ना होच मानामेत आमकां सोंपो जातालो तो आतां आगोड जाता. तो मानूंक तो पाळूंक आमकां सोंपेपण जायना, डिफिकल्टी जाता, भोव आगोड जाता. आनी प्रितीच्या भयणी भावानो, हें समाजाचें सोत तुमीच नियाळ करून पळयात, तुमीच नियाळ करून पळयात. हें समाजाचें सोत. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज नोव्हेंबराची 14 तारीख आनी आयज आमी भुरग्यांचो दीस समोरुमता, चिल्ड्रन्स डे सेलेब्रेट करता. इस्कॉलांनी वचत जाल्यार आयज आमी हाचें फंक्शन करतले, आमी हें सेलेब्रेशन करतले. आनी आयज प्रितीच्या भयणी भावानो भुरग्यांचो दीस, भुरग्यांच्या दिसाचो हांव उगडास करतां. कित्याक जाणटेपण जावन आसा दुसरें भुरगेपण, जाणटेपण जावन आसा दुसरें भुरगेपण. प्रितीच्या भयणी भावानो, थोडोसो नियाळ हांव करतां. आमी ल्हान आसल्या तेन्ना आमच्या हातांनी जेवूंक आमचे लागीं घडोन आसलें. आमची आवय बापूय आपल्या हातांनी आमकां लायतालीं. आतां हीच आमची आवय बापूय जी आपल्या हातांनी आमकां लायतालीं ती आतां आपल्या दुसऱ्या भुरग्यापणार पावल्यान, जाणटेपणार पावल्यान, आनी त्याच हातांनी तांचे लागीं जेवंक घडना जाल्यार आमच्या हातांनी तांकां आमी जेवण दिवंक नाका आसलें. नियाळ करुया. आमी सुपुल्ले आसल्या तेन्ना आमकां जोर येतालो, पिडेक आमी सांपडटाले, दुयेंत आमी जाताले. आमच्या आवय बापायन रातीचे दीस करून आमची सेवा केल्या. फावो त्या वेळार दोतोरा लागीं व्हरोन आमची वखदां आमकां दिवन, फावो तें जेवण दिवन आमचो परामर्श केला, आमची सेवा केल्या. आयज हीच आमची आवय बापूय आपल्या दुसऱ्या भुरग्यापणार पावल्लीं आसात, जाणटी ती जाल्लीं आसात जाल्यार ती दुयेंत आसात तेन्ना, ती पिडेक पडटात तेन्ना तांच्यांनी आमचें सवें केलां तशें आमी तांचें सवें करूंक नाका आसलें. नियाळ करून पळयात. तिसरी वस्त प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी सुपुल्ले आसल्या तेन्ना आमची नितळसाण सांबाळूंक आमचे लागीं जायना आसलें. आमी हांगा थंयसर मेळ्ळें करताले आनी आमची आवय बापूय ही सगळी नितळसाण न्हूच फकत आमची, पूण आमी कितें मेळ्ळें करता ती नितळसाण सांबाळटाली, ती सगळें नितळ करताली. आयज ही आमची आवय बापूय आपल्या दुसऱ्या भुरग्यापणार पावल्लीं आसात, जाणटेपणार ती पावल्लीं आसात. तांचे लागीं चलूंक भोवूंक जायना जायत, आतुरनार तीं आसात, सगळें थंयसरूच करतात, सगळी मेळसाण थंयसर करतात जाल्यार तांच्यांनी आमचें सवें केल्लें तशें आमी तांचें सवें करूंक नाका आसलें. इश्टानो, नियाळ करून पळोवया. आयज सोबी माजार प्रितीच्या भयणी भावानो हांव शाबासकी दितां आमच्या भावा भयणांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबांक जी आपल्या जाणट्या आवयांचो, बापायांचो हो घरांत आसलेल्या खंयच्याय वडिलांची सेवा करतात, तांचो परामर्श करतात, तांकां हांव शाबासकी दितां. कोण नासलेल्यांचो आपल्याच घरांतूच न्हय पूण आपल्या शेजाऱ्याक लागून कोण नासलेल्यांची सेवेक वेतात असल्या आमच्या भावा भयणाची आयज हांव तोखणाय करतां. तांच्या वावराची हांव तोखणाय करतां, तांकां शाबासकी दितां. पूण प्रितीच्या भयणी भावानो, ही वस्त व्हडपणाची न्हय, ही वस्त व्हडपणाची न्हय, ही आमची जबाबदारी. हो एक आमचो कायदो, हो एक आमचो कायदो आवय बापायंक आनी वडिलांक मान दिवचो. त्या मानामेनान खंयचेच वळीन सांगूंक ना आमी भुरगीं आसतना आमच्या आवय बापायंक मान दिवचो, आमच्या तरणाटपणार आवय बापायंक मान दिवचो, खंयसरूच सांगूंक ना. फकत सांगलां आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवचो. प्रितीच्या भयणी भावानो, हो मानामेत आमी आमच्या जिवितान पाळुया. इश्टानो, सिमनारीस कशें हांव ब्रादर आसतना तशेंच आतां यादनीक कसो जायत्या ओल्ड एजीनी भेटेक पावला. जाणट्यांच्या घरांनी, जायत्या घरांनी
हांवें भेट केल्ली आसा आनी सगळे भेट्यो करून एक हांवें खात्रेन म्हणूं येता तें म्हणल्यार जाणट्यांच्या घरान आसलेलीं 95% जीं जाणटीं आसात तीं जावन आसात क्रिस्तांवां. 95% जावन आसात क्रिस्तांवां. जाल्यार प्रितीच्या भयणी भावांनो, कित्याक उपकारतात आमचे शर्मांव, कित्याक उपकारतात आमचीं प्रवचनां, कित्याक उपकारतात आमचीं देवोसांवां. प्रितीच्या भयणी भावांनो, नियाळ करून पळोवया, नियाळ करून पळोवया हो आंकडो आमचो क्रिस्तांवाचो सुबेज कित्याक. इश्टानो, नियाळ करुया. दुसऱ्यांक बोटां दाखोवची न्हय, दुसऱ्यांक बोटां दाखोवची न्हय. हो प्रस्न हांवें म्हाकाच करचो, हो प्रस्न हांवें म्हाकाच करचो. इश्टानो, तिनूच वस्तू सांगता आनी हो नियाळ सोंपयता. जेजू खालतो रावलो. आपल्या आवय बापायक जेजू खालतो रावलो. इश्टानो, आमी आमच्या आवय बापायक आनी वडिलांक खालती रावया. मानाम्यात सांगता ते भाशेन तांकां मान दिवया, तांचे बरोबर वेळ सारुया, तांकां आमचो मोग दिवया. तांच्यो फावो त्यो वस्तू जावं वखदां जावं जेवण आमी वेळाच्या वेळार तांकां दिवया. साद्या वस्तूंनी आमी तांचीं भुरगीं म्हूण आनी तांच्यांनी आमचे सवें केल्ल्या त्याग साक्रिफिसांचो आमी उगडास करून तांकां मान आनी रेस्पेद दिवया. दुसरें म्हणल्यार प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी जायते फावटी आयकता आयज म्हाका फाल्यां तुका. उदीक करून आमच्या शिमितेरींचेर ही वस्त बरयल्ली आसता, आयज म्हाका आनी फाल्यां तुका. इश्टानो, नोव्हेंबराचे दुसरेर आमी सगळे आमच्या मेल्ल्यांचो उगडास केलो. कांय बरे भाशेन फुलां घालून फोंड न्हेसयले, पळोवंक सोबीत दिसताले. बऱ्यो बऱ्यो वाती पेटोवन आमी फोंड उजवाडीत केले, काय बरें पळोवंक दिसतालें. पूण प्रितीच्या भयणी भावांनो, नियाळ करूंक फावो ज्या फोंडाचेर वा ज्या मनशाच्या फोंडाचेर हांवें फुलां घातल्यान आनी वाती पेटयल्यात, तो मनीस जिवो आसतना ताचे सवें म्हजो स्वभाव कितें आसलो काय. तो जायत म्हजी आवय, तो जायत म्हजो बापूय वा म्हजी कोणूय वाडलेलीं घरचीं, तांचे सवें म्हजो स्वभाव कितें आसलो काय. ह्या फुलां भाशेन ताच्या जिवितान हांवें परमळ हाडला काय. ह्या फुलां भाशेन ताच्या जिवितान हांवें खुशालकाय आनी रंग हाडलेलो काय, वो काट्या भाशेन ताचें जिवीत हांवें काट्यांचें केल्लें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या फुलां भाशेन तर हांवें ताच्या जिवितान खुशालकाय मोग आनी परमळ हाडूंक ना जाल्यार आतां ह्या फोंडार घातलेल्या फुलांक अर्थ ना. ह्या फोंडार घातलेल्या फुलांक मात्तूय अर्थ ना. दुसरें म्हणल्यार प्रितीच्या भयणी, आमी वाती लायता, फोंड उजवाडीत करता. उगडास करूंक फावो प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो भितर आमी मनीस घातला. ह्या फोंडार आमच्या घरच्याच्या कोणाच्या फोंडार आमी वाती पेटयल्यात, ताच्या फोंडार त्यो वाती ताच्या जिवितान आमी पेटयल्यात जाल्यार नियाळ करुया. जिवितान तो जिवो आसतना ताचें जिवीत आमी उजवाडीत केलां काय, वा ताका आमी काळोखान दवरला काय. आमी तर जिवो आसतना ताचे पासत उजवाडाच्यो वाती पेटोवंक ना जाल्यार आतां वाती पेटोवन कसलोच फायदो ना. हे वातींक अर्थ ना. प्रितीच्या भयणी भावांनो, नियाळ करुया, नियाळ करुया. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावांनो, ज्या मापान आमी दुसऱ्यांक दिता त्याच मापान आमी परतून घेतल्या. ज्या मापान आमी दुसऱ्यांक दिता त्याच मापान आमी परतून घेतल्या. सुरवातेक खबर केल्ल्या ते कवितेचो उगडास करात. किरीत भाशेन तो कवी म्हणटा, तुमी आतां 3 कोनशांचीं घरां रचल्यात, घराबे रचल्यात आनी तुमच्या जाणट्याक 4थ्या कोनशाक उडयल्यात. जेन्ना तुमचीं भुरगीं वाडोवन व्हडलीं जातलीं तेन्ना तीं तुमचें सवें तुमी केलां तशेंच करतलीं. तीं आपणाचो 3 कोनशांचो घराबो बांदतलीं आनी तुमकां 4थ्या कोनशाक उडयतलीं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज किरीत भाशेन हो नियाळ केला. किरीत भाशेन जाणट्यांक आनी वडिलांक मान दिवंक आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी कुरपा मागुया. आमचीं जाणटीं, आमची वाडलोलीं जावन आसा आमचें दायज, आमची गिरेस्तकाय, तांचे लागचें आमी फकत दायजूच घेवचें न्हय, तांचे लागचें आमी फकत गिरेस्तकायच घेवची न्हय, तांचे लागचें आमी जाय तें बरेंपण घेतलां. फावो तो वेळ, फावो तो मोग आनी फावो तें बरेंपण तांचे सवें दाखोवया. ह्या मिसांत वांटो घेतना रुजाय सायबिणीचे मजतीन किरीत कुरपा आमकां दर एकल्याक मागुया. आमचे घोराबे 4 कोनशांचे जावं,
आवय, बापूय, भुरगीं आनी जाणटीं. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार थोडीशी आमची मागणी जेजू मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जाता ते भाशेन जाणट्यांक आनी वडिलांक भेट करूंक आनी तांचे सोवें मोग आनी मोयपास दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या देशांच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारभार चलयताल्यांनी समाजांत जाणट्या मानाचें जिवीत जिवंक सगळो आदार दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जितली आमी जाणटी जाता तितली आमी मोनान तशींच कुडीन अस्कोत जायत वेतात. असल्या वेळार आमच्या जाणट्यांक आनी वडिलांक आमी आमचो मोग आनी मोयपास दाखोवंक आनी तांचो बरो सांबाळ करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आयच्या ह्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ सांबाळटल्या भावा भयणीचेर रुजाय सायबीन मायन आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण बापा लागीं मागुया. प्रितीच्या बापा, ल्हानवीक मनान खालत्या काळजान तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी तूं दोयेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भयणी भावांनी म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण म्हाका मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता हांव त्या देण्या वरवीं तुजी
खोरी भोगती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं ह्या मागता आमच्या सोम्या जेजूची नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारान सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमतांव, जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण पुरगोडटांव, तीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां दुता भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सोसूंक विच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेचपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिल्या आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपोरगो टुहुया. तुझ्या कुर्सांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पलेपनेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ
पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दरेका भाव भुणाची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भागिवन सुसे भागिवन धर्मदुता भागिवन जोसेफास भागिवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन म्हणटाना किरीत भाशेन आमच्या जाणटेपणार आमच्या भुरग्यांनी आमचे सवें स्वभाव केल्लो आमकां जाय तसलोच स्वभाव आमी आमच्या जाणट्यांक सवें दाखोवंक आनी किरीत भाशेन आमचें कुटूंब 3 कोनशांचें न्हय पूण 4 कोनशांचें करूंक हें मागणें म्हणटाना आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमची विसरल्यार मुक्षता तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टाळण्याक पळोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेलेच्या जोडांक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मास रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता.
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मातशीं बसुया. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमचे मदेकात आसा फादर जोवियल फेर्नांडीस. फादर जोवियल फेर्नांडीस गांवांत मांद्रे हांगा सरलो. बोड्डाचे फिरगोजेन आपलो गवळीक अनुभव तो घेता. तो आमचे मदेकात आयलो, देवाच्या उतराची परगोटणी केली आनी मिसाची भेट भेटयल्या खातीर फादर जोवियलाक पादिगाराच्या नांवान, सगले याज्ञिकाच्या नांवान आनी नावेलच्या फिरगोजकाराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद ताचेर, ताच्या मुणयारपणाचेर आमी मागता. आयची सगली मांदावळ सांबाळूंक आपलो आदार दितले सगल्या आमच्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. जे भाशेन आमी तुमकां सांगत आयल्या, कुमसारांचो वेळ 6:15 ते 9 सकाळीं आनी सांजे 4:30 ते 5:30 पर्यंत. तुमी आमच्या मागण्याच्या कुळान वचून वेळ सारचो म्हूण आमची विनंती. आमचे व्हॉलंटियर्स जायते सॅक्रिफीस करून मांदावळ बरे भाशेन सांबाळूंक आमचे पासत बारी वावरतात. ती दाखयता ती मांदावळ तुमी सांबाळची. आतां एक्झीट गेटींतल्यान हें मीस सोंपल्या उपरांत तुमी भायर सरचे, कोणेच लूट करचे न्हय. आयज आमच्या दोनूय वाटांनी कॅन्टीन आसतलें आनी हें कॅन्टीन करूंक आमकां आदार करता नागमोडे आनी सिरवडे ह्या वाड्यांतलीं भाव भयणां. थंयसर च्याव आनी खावपाच्यो वस्तू मेळटात. त्यो घेवन तुमचो आदार सहकार दिवचो म्हूण आमची खालती विनंती. तेच भाशेन आमच्यो पिलार सिस्टर्स आसात, तांच्यांनी आपले स्टॉल भायल्यान घातलेले आसा. तांच्याय स्टॉलान तुमी भेट करची, तांच्योय वस्तू घेवन ह्या मिसावाच्या वावराक तुमचो आदार दिवचो. तेच बरी दोनूय वाटांनी आमचे व्हॉलंटियर्स तियात्राच्यो टिकेटी विकता. एक तरी टिकेट काडून तुमचो आदार करचो. उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. रोजाय सायबिणीक मागणे. ये भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक जावन जेजूच्या वय जावंक विचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळलेलो तेन्ना भोगलोलो तो संतोश हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश सोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खोशी जाल्यार ह्या नवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती करपा मागून घे. ओगीच रावन रोजाय सायबिणीचे विणवणेन तुज्यो गरजो बापा मुखार दवर. ये देवाचे माये, हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोलले, हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव ओतरेकतां. हे सोंसतल्यांचे बसणदारी. देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्या संतोशान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळोवन घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. हांव तुजे कोडे कोतकोत्यान मागता. ज्या कोतकोत्यान तुजे काळीज जेजूच्या मोगान लासतले, म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळोवन दी. आमेन. सगली बरोबर नमान बरें म्हणया.
नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर जदाय आसा दुसऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूत जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पातक्या खाती विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.